एसटी बांधव असत, एससी बांधव असत, ह्या सगळ्यापर्यंत पावपाचें आमचो सगळ्यांचो आमी सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा, पावपाक जाय म्हूण ठरयल्लें आसा. हाचे व्यतिरिक्त सगळ्या आमी कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें आसा की तुमी सगळेच जाण आपापल्या भागा भितर आपल्या वॉर्डा भितर आसतले तुमी सगळेच जाणांक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केंद्रांतल्या गेल्या 5-6 वर्साच्या कालावधीन ज्यो योजना राबयल्यो त्या योजनांची माहिती त्या लोकांपर्यंत दियात. ज्या मनशाक तो लाभ मेळिल्लो आसा त्याची विचारपूस करात आणि एखाद्या मनशाक जर तो लाभ मेळून आसत जाल्यार तो मेळोवन दिवपाक लागून प्रयत्न करात. म्हाका एकदां हांगा सांगपाक वायट दिसता कारण हांगाले कावन्सिलर जे आसा खऱ्या अर्थान कावन्सिलराची प्रत्येक कावन्सिलराची जबाबदारी आसा. कारण हे कित्याक काम हे एकंदरीत खूब व्हडलें काम. आमी ज्यो वेगवेगळ्यो सरकाराच्यो स्किमी करतात तातूंतल्यान सगळें व्हडलें काम जें आसा अर्बन पुअर अनऑर्गनायज्ड सेक्टर ज्या वेळार कोवीड महामारी ह्या देशा भितर लागू जाली आनी त्या वेळाचेर व्हडलें टेन्शन देशभरा भितर आशिल्लें. सगळ्याचो रिकॉर्ड मेळटालो. जे नोकरी करतात सरकारी नोकरी करता आसत एखाद्या फॅक्टरीन रेप्युटेड फॅक्टरी भितर नोकरी करतात तांचो सगळो रिकॉर्ड मेळटालो. तांकां बेनिफीट मेळटालें. एखाद्या नोकरेक वचून ताका पगार मेळटालो. सरकारान लॉकडावन जरी केल्लें आसत तर ताचो पगार ताका येतालो. कांय फॅक्टरी बंद आशिल्ल्यो पूण तांचो 50% पगार येतालो. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें आशिल्लें हें अनऑर्गनायज्ड सेक्टर. कारण हे जे लोक आसात अनऑर्गनायज्ड सेक्टरा भितर कोण तरी बारीकशें आपली कपड्याचें दुकान लायता आसलो रस्त्यार बसून, कोण तरी भाजी विकता आसलो, कोण तरी बारीकसो गाडो चलयता आसलो, कोण तरी सकाळीं कोणाच्या दुकानाचेर कामाक वयता आसलो. आनी हे सगळे बरेच जाण माणुसकीच्या दृश्टीन थोड्यांनी पगारूय दिले आसतले पूण बऱ्याच लोकांनी पगारूय दिवना. आनी अशा वेळार त्या मनशाची फॅमिली पोसप कशी. आनी म्हणून त्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजी एक डिसिजन घेतलें की ह्या देशा भितर गरीब जे लोक आसात हे निदान भुकेन तरी मरूं जायना, तेंचो मृत्यू भुकेन जावं जायना. आनी म्हणून तांच्यांनी मागीर ती प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना राबयली ज्याच्या माध्यमांतल्यान बीपीएल होल्डरांक फुकट तांदूळ किंवा गंव 5 किलो मेळटाले. अजूनय मेळटात. 2 वर्सां जाली. जगान एकूय राबोवना. त्या देशान राबयली. आनी ताका लागून तेंच्या लक्षांत आयलें हे सगळ्यांचो आपले कडेन रिकॉर्ड आसूं जाय. आनी म्हणून आज हे श्रमीक कार्ड जे आसा हे जे कार्ड करपाक कारण तुमी सगळे पेशन्स घेयात. परत परत सांगतात एक कार्ड करपाक 5 मिनटां लागतात. पण इट इज लायक अ फिक्स डेपॉझिट. तुमच्या घरान आमी बऱ्याचदा संवय आसता आमकां की आमच्यो वस्तू जर आमी एखाद्या आसत जाल्यार 5,000ची वस्तू आसत जाल्यार आमी ती लॉकरान दवरतात व्यवस्थितपणे. आमची एफडी जर बँकेन केल्ली आसत जाल्यार ती सेफ कस्टडीन आमी बरी लॉकरान दवरतात बऱ्या हातून. आनी हे कार्ड एकदां हांगा करतना तुमी पडटा मागीर तें केन्ना तरी नच जाता. त्यामुळे हे कार्ड तितल्याच म्हत्वाचें. ह्या कार्डांतले भरपूर बेनिफीट तुमकां आसात कारण तुमची सगळ्यांची माहिती सरकारा पर्यंत पावतली. आनी ज्या वेळाचेर सरकारा कडेन एक्झॅक्ट रिकॉर्ड मेळटलो की कितले अशे अनऑर्गनायज्ड लोक आसात तर त्या लोकांक लागून ती एखादी स्कीम जर करपाची आसत जाल्यार ताचो फायदो तुमकां मेळपाक शकता. आज तांच्यांनी आतां उलयतना फुडें करून सांगताले की सरकार जेणे जेणे हे कार्ड करता पळय त्या सगळ्यांचो इन्शुरन्स जो आसा पयलो हप्तो जो आसा इन्शुरन्साचो सरकारान भरिल्लो आसा भरतलो सरकार 12 रुपया. आनी त्यामुळे जाका हे कार्ड मेळ्ळें आसतलें त्या मनशाचो समजा एक्सिडेंटल मृत्यू जर जालो आसत जाल्यार तेच्या फॅमिलीक 2 लाख रुपया मेळटा. आमी पळयतात बऱ्याचदा गरीब मनीस जे आसा ते आपलो इन्शुरन्स करपाक वचना. श्रीमंत जो आसा ताचे कडेन आमी बऱ्याचदा म्हणटात श्रीमंता कडेन पयशे वतत रावतात. तो सगळी आपली काळजी घेता. ताचे कडेन पयशे वेवस्थीत आसता. ताका वेवस्थीतपणे आपले फ्युचर जाणटेपणाचे सगळे प्रायोजन करून दवरता. पण गरीब मनीस जो आसा तो कित्याक करपाक जाय कितें ताचो फायदो आनी तो करपाक वचना. आनी म्हणून मोदीजीन ठरयलें की ह्या देशांतलो गरीब मनीस जो आसा तो वयर सरूंक जाय. आनी खऱ्या एखादो जो जोडपी मनीस आसा घरा भितर डेली वचून कमयता ताचो मृत्यू जर जालो जाल्यार तेची ही फॅमिली भुकेन उरूं जायना. आनी म्हणून तेंचो 12 रुपयाचो इन्शुरन्स 2 लाख रुपयाचो इन्शुरन्स तो ह्या माध्यमांतल्यान करता. पण हे 1 वर्स आसा. फुडल्या वर्सा ते रिन्युअल जे आसा ते तुमी तुमच्या बँकेक सांगून ते करून घेवंक जाय. तुमकांय खबर आसली बऱ्याच वेळाचेर सुरवातीक सरकारान आमचें डिसिजन घेतलें की ह्या देशांतले पयशे न दिता सगळ्या लोकांनी आपले बँक अकाउंट ओपन करचे म्हणून सांगलें. बऱ्याच जाणांनी त्या वेळार टिकाय मारली. मोदीन सांगलें खंय पयशे काय म्हणून. इनडायरेक्ट डायरेक्ट कितले तरी म्हणजे कोविडच्या महामारीच्या वेळार बऱ्याचशी योजना हे त्या माध्यमांतल्यान लोकांपर्यंत पावोवपाचें काम केलें. मागीर आमी पळयतात की एग्रीकल्चर सेक्टरा भितर 31 तारखेर तांच्यांनी बटन दाबलो आनी ह्या देशांतल्या 80 कोटी जे हे आसात शेतकरी आसात तांकां सगळ्यांक पयशे डायरेक्ट बटन दाबून पयशे धाडले 2,000 रुपया 3 म्हयन्याक 2,000. वेगवेगळ्यो स्किमी ह्या हातूंतल्यान येवपाक शकतात. आनी म्हणून आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की आमी लोकां कडेन वचूं जाय लोकां कडेन उलोवपाक जाय. कारण
या देशा भितर एकमेव पंतप्रधान, कारण ह्या नरेंद्र मोदीजी हे केवळ ह्या देशाचे पंतप्रधान असं असे ना, एक वर्ल्ड लिडर असे त्याचे नाव लौकिक चालणे आसा. कारण कितें तर ते ह्या गरीब देशा भितर ह्या देशांतलो मनीस वयर सरलो म्हणून धडपडत आसा आणि म्हणून त्यांचे एक वर्ल्ड रेकॉर्ड जालो आसा, एक वर्ल्ड लिडर असे नाव लौकिक तांकां ह्या जगभरा भितर मेळपाक लागलें आसा. आनी ताका लागून आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय की प्रत्येक मनशाक लाभ मेळून दिवपाक जाय. बऱ्याच जाणांक कशें आसता की आमी निवडणुकीच्या वेळाचेर आमचे बरेचदा खास करून नगरसेवक, कारण आमी सगळे नगरसेवक आसतले, पंचायत मेंबर आसता, हे खऱ्या अर्थान डायरेक्ट भितर लोक आसता, कारण तेंचे कडेन लिमिटेड वार्ड आसता. पण एखाद्या वार्डा भितर त्या कावन्सिलरान जर ठरयलें की आपल्या भागातल्या सगळ्या लोकांक हे सुविधा दिवंक जाय, जाल्यार 5 वर्सां परत जेन्ना निवडणूक येता तेन्ना तेच लोक पयशे घेवन न घेता त्या मनशाक परत घेवन हाडटा. कारण कितें तांकांय खबर आसा की गेली 5 वर्सां म्हजो नगरसेवक म्हज्या फाटल्यान कंटिन्यू आसा, म्हाका वेगवेगळ्यो स्किमी दिवपाक धडपडटा. म्हाका सांगपाक बरें दिसता, कारण देश जगभरा भितर कोवीड जातकच देशाची इकॉनॉमी डावन जाली. सबंद व्हडल्या व्हडल्या देशा भितर गरिबी हळूहळू देशो वाडपाक लागलो, पण भारत देश ताका अपवाद आसा. कोवीड लागच्या पयलीं ह्या देशा भितरली गरिबी जी आसा ही 22% आसली. आज ही गरिबी 12% जाली, म्हणजे 10% भितर गरिबी मातशी सकयल देंवली. श्रीमंती वाडपाक, श्रीमंती म्हणजे सगळे 4 व्हिलर गाडी घेवन भोंवपाक मेळटा ती श्रीमंती न्हय. पण ह्या देशा भितर गरीब जो मनीस आसा, गेल्या 2 वर्साच्या कालावधीन देशा भितर एक सुद्धा मनीस, कोविडाक लागून एखादो मनशाचो मृत्यू जालो आसतलो, पण एक सुद्धा मनीस दनपारचे किंवा रातचे म्हाका जेवण मेळुना म्हणून तेचो मृत्यू जालो अशें देशभर कोणेच आयकूं ना. तुमी सांगा ताच्या पयलीं कितलें जातालें? आमी टीव्हीर पळयताले, ह्या व्हडल्या व्हडल्या राज्या भितर जेवण मेळना म्हूण लोक मरताले. केवळ हे नरेंद्र मोदीजी करपाक शकता. तांच्यांनी ह्या देशा भितर एक ठरयलें की ह्या देशा भितर प्रत्येक मनीस जो आसा ताका स्वताचें घर मेळूंक जाय. तें घर मेळोवपाक प्रधानमंत्री आवास योजना ही तांच्यांनी इम्प्लिमेंट केली, जेणे करून त्या मनशाक स्वताचें रावपाचें घर मेळूंक जाय. 1.5 लाख 2 लाख रुपया. एखाद्या श्रीमंताच्या घरान 1.5 लाखाचें बेजीनूच आसता हात धुवपाचें, कारण ताचे एक्स्ट्रा पयशे आसात. आनी त्यामुळे 1.5 लाखाचे बेजीन हाडले आनी 2,000चे हाडले, उदक तर सकलूच वयतलें, तातूंत कितें व्हडलें जातलें अशें न्ही. त्यामुळे गरीबाक तें घर 1.5 लाख रुपयाचें तें इम्पॉर्टंट आसा. श्रीमंता कडेन एक्स्ट्रा पयशे आसात, ताका तें करूं दी. आनी ताका लागून प्रत्येक मनीस वयर काडपाक जाय. आनी गरिबी देशी हो वयर केन्ना म्हणटात आमी, तर त्या प्रत्येक मनशाक स्वताचें रावपाचें घर, प्रत्येक मनशाक दनपार आनी रातचें जेवपाचें जेवण, प्रत्येक मनशाच्या घरान लायटीचें कनेक्शन, प्रत्येक मनशाक गॅस कनेक्शन, आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें प्रत्येक मनशाक टॉयलेट फॅसिलिटी, हें सगळें. आनी बरें शुद्ध अशें उदक, जलधारा, जलजीवन मिशन म्हण तांच्यांनी सुरू केलें. आनी ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक क्लीन वॉटर दिवपाचें काम सुद्दां भारतीय जनता पार्टीच्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलें आसा. आनी ताका लागून गेल्या 8 वर्साच्या कालावधीन तांच्यांनी आमकां सगळ्यांक सांगलें आपापल्या स्टेटी भितर लोकां पर्यंत वचात. आमी ह्या गोंय राज्या भितर 30 तारीख पासून, कारण 30 तारीख आमचे नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाची सुरवात केली. कशी सुरवात केली? कोवीड महामारी भितर ज्या लोकांचो मृत्यू जालो, आमचे बरेचशे फ्रेंड आसतले, आमचे नातेवाईक आसतले, भयभीत वातावरण आसलें. आनी हाच्या भितर एक दुर्दैवान कांय भुरग्यांचे आवय बापूय गेले, आवय गेली आनी बापूय गेलो, अनाथ जाली भुरगीं. पण नरेंद्र मोदीजीन ह्या भुरग्यांक आश्रय दिलो. तांच्यांनी सांगलें की ह्या भुरग्यांचो कांय दोश नासलो, आनी त्यामुळे त्या भुरग्यांची जबाबदारी भारतीय जनता पार्टीच्या नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान घेतली. आनी 30 तारखेर 8 वर्साच्या सेलिब्रेशनाचें सगळ्यांत व्हडलें वैशिश्ट्य कितें, तर ते सगळे व्हर्च्युअली ही जी अनाथ भुरगीं जीं आसात, ज्यांचो आवय बापूय कोवीड जाल्यामुळे मरण पावले, त्या भुरग्यां बरोबर ते व्हर्च्युअली उलयले. ते उलयता आसतना तेंच्या दोळ्यांच्यान दुख्खां येयलीं आनी तांच्यांनी तांकां एश्युअर केलें, त्या भुरग्यांक कॉन्फिडन्स दिलो की ती भुरगीं ही देशाची, देश तेंचें रक्षण करतलो, हें सरकार तेंचें रक्षण करतलें.
आणि त्या भुरग्यांक जोपर्यंत नोकरी किंवा स्वतःचे सेटल जायना शिक्षण आसतलें हे सगळें कंप्लीट करीपर्यंत त्या सगळ्या भुरग्यांची जबाबदारी भारतीय जनता पार्टीचे केंद्रांतल्यान केल्याचे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांच्या सरकारान घेतिल्ले आसा आनी तेंचे बरोबर उलोवन तेंच्यांनी सुरवात केली. आनी ताका लागून तुम्ही सगळ्या जाणांनी ह्या श्रमिक हे ई श्रमिक कार्ड जे आसा हे कार्ड अत्यंत म्हत्वाचें कार्ड आसा. येणाऱ्या दिसा भितर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान ह्या अनऑर्गनायज सेक्टर जो आसा, कारण तुमकां खबर आसतली की नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान एक डिसिजन घेतलें डिमॉनिटायझेशन, म्हणजे बऱ्याच जाणांचे पयशे तशेंच उरले. थोड्यांनी उजय घातलो आसलो, थोड्यांनी उडयले भायर. कारण कितें ब्लॅक मार्केटींग चड दवरल्यात हे असले भरूं जायना आनी ताका लागून डिमॉनिटायझेशन घेतलें. तांचे सदरीत प्रयत्न आसा की ह्या देशाचो बारीक मनीस वयर सरला, कारण त्या मनशाक स्वार्थ ना. आनी गेल्या 8 वर्साच्या कालावधीत तुमी एक तरी असो इन्सिडंट दाखयात की त्या 8 वर्साच्या कालावधीत नरेंद्र मोदीचेर एक सादो डाग सुद्धा लागपाक शकलो ना. त्याचे लागपाक शकलो ना अशें न्हय, पण त्याच्या संपूर्ण मंत्रिमंडळाचेर. कारण नरेंद्र मोदीजी आनी कोण आसा, ह्या देशांतली सगळी जनता हीच त्याची फॅमिली. कारण ज्या मनशाक संवसार ना त्यामुळे ताका कसलो स्वार्थय ना. त्याचो स्वार्थ एकच आसा की ह्या देशाचे लोक वयर सरचे, म्हजो देश जो आसा हो देश बलवान जावचो, म्हज्या देशांतल्या लोकांक एक पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलचो. आनी ह्या गेल्या 8 वर्साच्या कालावधी भितर ते करपाक शकले तितलेंच म्हत्वाचें आसा. ताका लागून हें ई श्रमिक कार्ड जें आसा तुमी सगळ्यांनी कराच. पण इतरांनी जर कोणें करूंक नासत अनऑर्गनायज सेक्टर, ताका नोकरी आसा ताका प्रॉब्लम ना, तेजो रिकॉर्ड सरकार कडेन आसा. जो प्रायवेट एखाद्या सेक्टरान भितर लिमिटेड कंपनी भितर काम करता ताचो प्रॉब्लम ना. पण एखादें भुरगें एखादो चलो जर एखाद्या दुकानाचेर काम करता आसत जाल्यार ताचो रिकॉर्ड आसना. आनी त्यामुळे डेली वेजीस लोक आसत, एखादे बारीक बारीक धंदे चलयता आसतले. बऱ्याचदा आमी पळयतात बारीक बारीक आमचे गोंयचे सुद्दां खूब भुरगे, कोण तरी पेपर विकता आसतलो, कोण तरी रस्त्यार कपडे विकता आसतले, कोण तरी बारीकशे आपले गाडो चलयता आसतलो. अश्यो कितल्यो तरी लोक आसात जांकां सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसा. हे ई श्रमिक कार्डाच्या निमित्तान सरकारा कडेन एक रेकॉर्ड येतलो आनी त्या रेकॉर्डाच्या आधाराचेर सरकार वेगवेगळ्यो येवजण्यो ह्या बारीक मनशाक लागून करपाक शकतले. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें तातूंतल्यान इन्शुरन्स तुमचो जो आसा तो इन्शुरन्स ह्या माध्यमांतल्यान तुमी करपाक शकतले. इट इज एक्सिडेंटल इन्शुरन्स. आनी एखाद्याक जर नॅचरल डेथ जर इन्शुरन्स करूं जाय जाल्यार दिसाक ₹1 भरलो आसत, ₹360 वर्साक भरले जाल्यार ताका नॅचरल डेथ सुद्दां आसत जाल्यार ते इन्क्लूड जाता. म्हणजे एखाद्याक दोनूय जर केले ₹12 आनी 360 म्हणजे साधारण ₹372 जर भरले आसत जाल्यार एखाद्याच्या बऱ्या वायट जावन जर मृत्यू जालो जाल्यार त्या फॅमिलीक ₹4 लाख मेळपाक शकता. म्हणजे गरिबी ही बऱ्याचदा अशें एखादो करता पुरुष, जोडपी पुरुष जर संवसार सोडून वचत जाल्यार ती फॅमिली परत गरीब जाता, ती उरूं जायना. ताका लागून आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांची जबाबदारी आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या नगरसेवकांची जबाबदारी आसा. हांवें ताका आमदारा कडेन विचारपूस केली आनी आमच्या नगराध्यक्षाकूय विचारलें कितले नगरसेवक तुज्या हांगा उपस्थित आसात काय म्हणून. कारण प्रत्येकाची जबाबदारी आसा. केवळ निवडून आयलो आनी मागीर म्हजें काम सोंपलें अशें ना. सरकाराच्यो सुविधाय त्या मनशाक मेळोवन दिवपाची जबाबदारी तांची आसा. आनी म्हणून बऱ्याचदा हांव पळयता की इलेक्शनाच्या वेळाचेर मागीर म्हणटना म्हाका खर्च आयलो पयशे दिवपाक. अरे तूं फिरता लोकां मदीं फिरूं जाय, लोकांक मेळूं जाय. आनी ज्या वेळाचेर एखाद्या नगरसेवक तुमच्या वागांतलो आसा जाल्यार प्रश्न विचारात ताका. हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणून सांगता, भारतीय जनता पार्टीचो नगरसेवक आसत जाल्यार चलचें ना. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक लोकांक मेळपाक जाय आनी बस तर ह्या कार्यक्रमाचें प्रयोजन आसा. कारण आमकां सगळ्यांक आमी ठरयल्लें आसा की आमी सगळ्यांनी मेळून हांव सकाळीं 7 भायर सरता रातच्या 1 घरा पावता. हांवें ठरयल्लें आसा ह्या निमित्तान गोंयभर फिरप, गोंयभर मेळप, लोकांक मेळप. आनी ताका लागून हांवें ठरयलें की वेगवेगळे, कारण आमचे सगळे कार्यकर्ते करता. दीपक नायक आमचो माजी हाचो अध्यक्ष, मंडळाचो अध्यक्ष आता आमचो, पयलीं म्युन्सिपालिटीचो वास्कोचो अध्यक्ष, मवीन कुदिनो आमचो कन्व्हिनर आसा ह्या कार्यक्रमाचो. मवीन येवपाचो आसलो पण म्हाका कळ्ळें की हांगा लेट जातलो, पण मवीनाक म्हणलें तूं सांजच्या सभेक यो म्हापशेच्या. पण मवीन कुदिनो मंत्री आसा, आपल्या खातें सांबाळून हें सगळें काम करता. दीपक को कन्व्हिनर आसा, राजसिंग राणे आसा ताचे बरोबर, ते काम करता. जोशवाक वेगळी जबाबदारी दिल्या, तो काम करता. आज ताका सगळें कलंगूट वचूं जाय, उयता. आनी त्यामुळे सगळे मंत्री आपापल्या पद्दतीन सगळे जाण काम करत असतात. सगळे मंत्री, विश्वजीत राणे असत, तांकां दिल्ली जबाबदारी वॅक्सिनेशन. काल गोंयभर तेंच्यांनी वॅक्सिनेशनाचे कॅम्प दवरले, सगळ्यांक दिली जबाबदारी भितर.
त्यांना म्हणले की महिलांक लागून तुम्ही संघटित करात, महिलांपर्यंत आम्ही वचूं जाय. सगळ्या महिलांची जबाबदारी त्यांना दिली. मुख्यमंत्री स्वतः आसात, त्यांची एक वेगळी जबाबदारी ॲग्रिकल्चरच्या संदर्भातली बाकीच्या गोष्टी स्वतः ते हाताळतात. आम्ही सांगले की रोहन बाब फोर्टाक सांगले की त्यांनी जे विलेज जे गरिबी लोक असतात त्यांची जबाबदारी तुमची जबाबदारी, त्यांचे कार्यक्रम ऑर्गनायज केले. सुभाष शिरोडकर आमचे मंत्री असतात, त्यांना सांगले आम्ही की तुम्ही ह्या गोंयाभर जितले आमचे अचिव्हर्स असतात, तर एखाद्या फिल्डा भितर एखादे अचिव्हमेंट जर केलो असतात त्याका सन्मान करात, त्याका मेळा, त्याची विचारपूस करात. ते गोंयभर फिरत असतात. बाबू कवळेकराक जबाबदारी तुवें कॉर्डिनेट करूंक जाय, ते कॉर्डिनेट करतात. आमचे निळकंठबा बळवंतर तांकां सांगले की ओबीसी सेक्टरा भितर तुजी जबाबदारी, तुवें फिरूंक जाय. आज तो सगळे कडेन फिरत आसा. रमेश दवडकर आमचे सभापती आसात, तांकां सांगले की तुमची जबाबदारी, तुम्ही सगळे एसटी बांधव जे आसात त्या लोकांपर्यंत पावपाचें काम तुमचें आसा, ते पळोवत आसात. निवडणूक बेगीन ना, निवडणुकीक अजून 2 वर्सां आसा. पंचायत निवडणूकूय बेगीन जावपाची, पण ती आतां ऑक्टोबर नोव्हेंबरांत जातली. पण केवळ भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हे लोकांमध्ये वयतात, लोकांक सांगतात, स्किमी सांगतात. कारण सरकाराचे मॅनिफेस्टो लोकांक दिवपाक जाय आणि ते जर दितले आसत जाल्यार आमी लोकांक अलर्ट करूंक जाय, लोकांक समजून सांगूंक जाय. आणि म्हणूनच आजचो कार्यक्रम जो आसा तो त्याचोच एक भाग आसा. खूब जाणांनी उलयलें की तुमी वर्किंग डे आयले, पण त्याचे फायदो तुमकां आसा. जे येवना तांकांय सांगा ते करून घेयात, त्याचो फायदो फॅमिलीक आसा. आनी तातूंत सरकाराची एखादी स्कीम जी आसा ती पावपाक जर आसत जाल्यार सरकाराक रिकॉर्ड जाय पडटा. हांव रिकॉर्ड जो पर्यंत तुमी सहकार्य करना तो पर्यंत हो रिकॉर्ड जावचो ना. पण म्हाका खूब बरें दिसलें म्हापशेकारांचें. खूब मोठ्या संख्येन हांगा तुमी म्हापशेकार हांगा आयले आनी आज हो जो कार्यक्रम, कारण आमी भाशणाचो कार्यक्रम इतल्याकूच दवरलो, कारण तुका कितें ताचो पर्पज हो जो पर्यंत एखाद्या मनशाक कळना तो पर्यंत त्या कार्यक्रमाची सिरियसनेस येना. म्हणून आज आमी ह्या कार्यक्रमाचें गोंयभर आयोजन करतात. हांव आमचे ह्या प्रोग्रामाचे कन्व्हेनर मवीन बाब गुदिनो ते आज हांगा पावना, तांकां धन्यवाद दिवपाक सोदता. कारण तांच्यांनी वेवस्थीतपणे गोंयभर वचून हे कार्यक्रमाचें प्रायोजन केल्लें आसा. तांकां सहकार्य करपी आमचे दीपक बाब आसतले, राजसिंग आसतले, तुमचे आमदार बाब जोस्वा जेंच्यांनी आनी आमचें मंडळ पूर्ण मंडळ ह्या हांच्यांनी हे कार्यक्रम आयोजन करपाक हांगा बऱ्या तरेन आयोजन केल्लें आसा, जेचो बेनिफीट म्हापशेकाराक ते आमचे अनऑर्गनायज सेक्टरांतल्या लोकांक मेळटलो. जेंच्यांनी करूं ना आसत तांकांय तुमी करपाक सांगात. कारण भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें आसा केंद्रांतलें आनी गोंयचें केंद्रांतलें सरकार आमचे नरेंद्र मोदीजी आनी गोंयचें सरकार आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे लीड करतात. ह्या सगळ्या सरकारांचो प्रयत्न आसा की लोकां पर्यंत वचूं जाय, लोकांक सगळें दिवपाक जाय. आनी म्हणून आमी आत्मनिर्भर भारताच्या भारत देवळाचेर आमचे मोदीजीन म्हणलें तें ताका एड केलें आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान. ताचेर म्हणलें आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. आनी म्हणून सरकार तुमच्या दारीचो विशय आसत किंवा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्या आदारांतल्यान आमी हें काम करत आसात. निवडणूक हो एकच पर्याय आमी दवरनात. भारतीय जनता पार्टी सदोदीत लोकां मदीं आसा, लोकां मदीं काम करता आनी एकामेकांक लोकांक जर पटलें की येस हो एकमेव पार्टी आसा ही बरें काम करता आसत आनी म्हणूनच तर आमकां देशभर जय मेळटा. म्हणूनच तर ह्या जगा भितर भारतीय जनता पार्टी नंबर 1 पार्टी जावपाक शकली. आनी म्हणूनच तर ह्या देशा भितर जास्तीत जास्त 18 राज्यां भितर भारतीय जनता पार्टी सरकारान आसा. आनी येणारी प्रत्येक निवडणूक भारतीय जनता पार्टी जिखतली. आनी त्या हातून करता आसतना लोकांची लोकसेवा केवळ ती खुर्ची न्ही. त्या तरेन नरेंद्र मोदीजी सांगतात की हांव लोकांचो सेवक म्हणून काम करता आनी तेंचो गायडन्स आनी तेंचें मार्गदर्शन हें आमी सकल गोंयच्या लोकां पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न करतात. तुमी सगळे आयले, तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. इतल्या सांगताना म्हजें उतर सोंपयता. देव बरें. देव बरें करूं. म्हाका दिसता आमचे प्रदेश अध्यक्ष आख्खे गोंयभर आमच्या जनतेक मेळपाक आनी स्किमी ज्यो आसा किंवा आमी भारतीय जनता पक्ष आमचो बीजेपी सरकार जे कितें काम करता ते प्रत्येक जनते पर्यंत पावयता. कारण आमी म्हणटात भारतीय जनता पक्ष हो सामान्य लोकांचो सरकार आनी खरेंच आयज ही स्कीम जी आमची पळोवपाक मेळटा तेतून पळोवंक मेळटा की खरो सामान्य लोकां खातीर जी सरकार हांगा योजना हाडटा तरेतरेच्यो तेचे फायदे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रत्येक मतदारसंघ घेता. आनी अशेंच सहकार्य असो साथ सरकाराचो आसचो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी म्हाका दिसता म्हापशेकारा खातीर आनी अदीक संद दिवची. देव बरें करूं. सदानंद शेट रानवणे चड टायम घेयना. प्रोग्राम सोंपोवन आमकां कार्डां करपाक जाय. आमचे कडेन हांगासर 4 कार्डां आमी हांगासर रेडी केल्ली आसा जी मान्यवरांच्या हस्ते दिवपाक आनी बाकीची कार्डां जी आसा जी रेडी जातली
ती तुमकां जे कार्ड आमी हांगासर रजिस्ट्रेशन करतात ते आपले पॅम्पलेट दिवचे तेजे नंबर आसतलो थंयसून मागीर तुमी तुमचे कार्ड क्रिएट करचे एक्चुअली कार्ड जे आसा ते आयडी कार्डाच्या सायजीन आसतले हे आयज दिवपा कारणान व्हडली सायज दिल्ली आसा सो कोणी भिवचे न्हू ही फक्त दिवपा खातीर मोठी केल्या नाल्यार कार्डाची सायज नॉर्मल जी आसता तशी आसतली त्याच्या पयलीं कार्डां दिवच्या पयलीं हांव एकदा विनंती करता हांगासर जमलेले सगळे आमचे म्हापशेकार हांकां विनंती करता भारतीय जनता पक्ष तरेतरेच्यो स्किमी हाडून तरेतरेचे कार्यक्रम करून आमच्या पर्यंत पावता आयज आमचे प्रदेश अध्यक्ष आमच्या मदीं आसा तशेंच आमचे सगळ्यांचे लाडके जोशुआ डिसोजा आमच्या मदीं आसा एकदा भारतीय जनता पक्षाचो एक आमी जय जयकार करया आणि मागीर हो स्कीम दिवपाक आमी हांगासर मान्यवरांक विनंती करता एकदा घोषणा दिवपाक एकदा म्हाका सगळ्यांकडे दोन हात वयर काडून घोषणा दिवच्यो भारतीय जनता पार्टीचा एकदा मोठ्या आवाज येऊन कारण म्हाका दिसता 400 ते 500 संख्या हांगासर ह्या हॉलान आसा आवाज खूप कमी येता भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा देव बरें करूं हांव मागता आमचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट कानोडे यांचे कडेन की तेंच्यांनी एक कार्ड दिवचे नगमा वासपणी हांव मागता वयर येवन कार्ड दिवचे साईनाथ बाला हरमलकर हांव मागता जोशुआ डिसोजा यांच्यानी एक कार्ड दिवचे बाकीच्यांची जी कार्ड आसा ती रजिस्ट्रेशन जावन तुमकां पॅम्पलेटीचेर नंबर आसतलो ते नंबरा वयल्यान तुमी कलेक्ट करचे मिर्झी मारियाडोस पोब्रेस बोर्जीस वास ब्रागांजा वंदे शुभेश पागे Fez isso aí. Ok. देव बरें करूं हांव मागता आमचे युवा मोर्चाचे अध्यक्ष तन्वेश केणे हेचेकडे की तेंच्यांनी आयच्या ह्या सुवाळो जो आसा तेचे आभार प्रदर्शन करचे आणि रोखडेच मागीर आमी कार्ड जे आसा ते रजिस्ट्रेशन करपाक सुरवात करतले सगळ्यांक विनंती करता की आवाज करिनासतना किंवा गर्दी करिनासतना लायनीन वचून करया कारण 5 जाणां कार्डां करपाक हांगासर तयारीन आसा कसली गर्दी करिनासतना जर आमी केली जाल्यार टायमूय कमी लागतलो आणि फास्ट रजिस्ट्रेशन जातलें मागीर आसलेले आमचे सगळ्यांनी मातशे बसत घेवचे सगळ्यांनी नांवां कॉल आउट जातली सगळे हांगा येयले म्हणून सगळ्यांचे आभार मागता तशेंच आमचे प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया यांचे आभार मागता आनी भारतीय जनता पार्टीचे आभार मागता नाही काढत नाही या प्रोग्रामाबद्दल आयज आमी म्हापशा खोर्ले ह्या भागान ई श्रम म्हणून एक जी स्कीम आसा आमच्या केंद्र सरकाराची ती लोकां खातीर पावपा खातीर आमी आयज ल्हानसो एक कार्यक्रम दवरलेलो आमकां खबर आसा की पंतप्रधानाक पूर्ण 8 वर्सां जाता त्याच निमित्तान पक्षान थारायला की वेगवेगळे
स्किमी लोकांक पावपा खातीर आमी प्रत्येक भागांनी भोंवतात, प्रत्येक मतदारसंघात बैठकी जाता आनी ही स्किमी हायलायट करपा खातीर आमची आख्खी गोवा प्रदेशाची आख्खी मेकॅनिझम, आख्खी टीम प्रत्येक मतदारसंघात जी पक्षाचो मंडल आसा तेजे सकयल जे वेगवेगळे टिमी आसा, युवा मोर्चा जावं, महिला मोर्चा जावं, किसान मोर्चा जावं, वेगवेगळे स्किमी जे लोकांक फायदो जाला ते हायलायट करपा खातीर आमी लोकां मदीं आमी आयज आसा. आमच्या वांगडा आयज वास्कोचे एक्स चेअरपर्सन बाब दीपक नायक आमचे मदीं आसा, तशेंच प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब सदानंद तनावडे, आमचे चेअरपर्सन मॅडम शुभांगी वांयगणकर, बाकीचे सगळे कावन्सिलर हे सगळे आयज हाजीर आसले. आमकां पूर्ण खात्री आसा की म्हापशान ह्या स्किमीचो मोठो फायदो लोकांक जातलो आनी मॅक्सिमम बेनिफिशरीज म्हापशान आसतले. सर अजून तुम्ही जीएसआयडीसीचा चार्ज घेऊन वायलो जीएसआयडीसीचा चार्ज अजून तुम्ही ना we were supposed to be declared as we were supposed to be given another post. आमकां आयजूच अध्यक्षान अनाउन्स केला की मुर्मगांव PDAचो अध्यक्ष आसतलो म्हणून. सो हांव पक्षाचेर खूब आभार मानता की आमचेर विश्वास दवरून आमकां ही जबाबदारी दिवन आमकां एक बरे मोठे पोजिशनाचेर आमकां जबाबदारी दिल्या. हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं दिता, आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टावन एंड कंट्री बाब विश्वजीत राणे तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, आमचे प्रेसिडेंट बाब सदानंद तानावडे, आमचे पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी बाब सीटी रवी हेंच्यांनी सुद्दां आमकां जायतो सपोर्ट केला. बाब दीपक नायक हेंच्यांनी सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट दिला. आनी आयज हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की मुर्मगांव तालुक्यान जितले आमदार आसा, आमचे थोडे कलिग्स आसा, थोडे बरे सिनियर्स आसा, आय विल डू माय बेस्ट टू एन्श्योर दॅट द बेस्ट गव्हर्नन्स इज कॅरीड आउट ड्युरिंग माय टेन्युअर एज चेअरमॅन. थँक्यू. Thank you.